अधिक मोगाच्यानो या नव्या दिसाची सुरुवात आम्ही करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. म्हजो आत्मो तुका अत्रेकता ये देवा. माय सोल थर्स्ट फॉर यू ओ गॉड. साम 42:1. किर्तनाच्या बुकान 2.5 अध्यायांत पहिल्या वडीर किर्तनकारान म्हणल्या बरी सोमिया जेजूक आमी म्हणया, सोमिया म्हजो आत्मो म्हजो जीव म्हजो प्राण तुका अत्रेकता. बापूय सक्रामेंतान जेजूक स्वागत करन गावयान तें गीत आराधना स्तुती हांव करतां तुका. A28 ऑन पेज नंबर 33, पान नंबर 33. आराधन स्तुती हांव करता तुका. सर्गीच्या बापा आमच्या रस्तारा. तुझ्या पवित्र आत्म्यान आमकां तूं भर. सगळ्या काळजान मनान आत्म्यान गायता. आराधन स्तुती हांव करता तुका. सर्गीच्या बापा आमच्या रचणारा. तुझ्या पवित्र आत्म्यान आमकां तूं भर. सगळ्या काळजान मनान आत्म्यान गायता. हालेलुया, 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 हालेलुया. सोमियाच्या हजरपणात आमी प्रवेश जावया. बोपोई सक्रामेंताचे आराधन करता आसतना सोमी जेजू खरोच ह्या बोपोईत सक्रामेंतांत हजर आसा. ताका काळजांत तावन आमी अत्रेकता आसतना ताच्या हजरपणाचो आमकां अनुभव जाता. सोमी जेजू आत्म्यान हांगासर हजर आसा. सोमी जेजू हजर जाता आसतना सर्गीचो देव बापी ताचे सांगाता हजर जाता, कित्याक तो बापाच्या एकवटांत आसा. पवित्र आत्म्याचो अनुभव आमकां जाता, कित्याक पवित्र आत्म्याचे सत्तेन सोमी जेजू संपूर्ण तरान एकवटला. सांतीसी ब्रिंदात हजर जाताना सर्गीचो दळबार हांगासर हजर जाता. मोरी माय, सांत भक्त, श्रेष्ठ आंजबडवे आनी सर आंजबडवे सर्गीचो सगळो दळबार हांगासर हजर जाता आसतना हांगासर आसचें कितलें बरें मोगाचें, कितलें अपूर्व हेचें आमी दैवीक अनुभव जळण बापूय सक्रामेंताचें आराधन करया. जीव दिवच्या आत्म्यान जिवी जावन ये. अंकार नाश करून उजवाड जावन ये. दय दिवच्या आत्म्या भिरांक पयस कर. संतोषान गायता कृपेन भर. हालेलुया, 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 हालेलुया. मोगाचें आमा समेस्ता आपल्या दैवीक कृपेन बरोवंक सर्वेस्पर देव व्हडा अत्रेगान आसा. देवाची कृपा उचित आमच्या जिवितांत वाळोवंक निरंतर आशेता. देव ही अत्रेकता. जशें आमी देवाक अत्रेकता, देव अत्रेकता. आमचे थंय तेजी कृपेची झर वळाशी करूं. जर तर आमच्या काळजांत आसा राग, मोसोर, हगे, जिद्द, स्वार्थ, अभस्वार्थ, पोटार्थपण, कामातुराय, क्रोध, तसल्या गर्वी काळजांत जागो ना. देवाच्या कृपेक वळोवन येवं. देखून पयलीं आमचे काळीज आमी खाली करया. आमच्या काळजांतले सर वायट खोटेपण बापूय सक्रामेंताच्या पांयां तळा आमी वमतिया आनी देवा लागीं परतून मागया. देवा तुजी कृपा म्हजे थंय वळाशी कर. हांव तुका अत्रेकता देवा. ही म्हजी तान भागय देवा. लालेवन आमी मागया. जय मनान द्वेषास पसून शिकय.
पातकाच्या ओढण्यास उजो तांबरी उजाच्यो जीवो आज आमचेर पाट कोटे बंदपा सगळे आमचे तुट हालेलुया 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 Elohim Adonai El Gibor Hallelujah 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 उघडापणाचो बूक उक्त केल्या थंयसर अध्याय 3 ओळ 20 म्हणटा रेवलेशन चॅप्टर 3 वर्स 20 आबळे हांव काळजा दारार रावन बडोवन आसा आबळे हांव काळजा दारार उबो रावन बडोवन आसा कोणी म्हजो ताळो आयकता जाल्यार आनी काळजाचें दार उक्तें करता जाल्यार हांव ताचे थंय भितर सरतलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या उपरांत हें देवाचें उतर तुमी सांगा आबळे हांव काळजा दारार रावन बडोवन आसा वय समया जेजू म्हज्या काळजा दारार तूं बडोवन आसाय हांव दोळे धांपून ध्यान करता आसतना हें दर्शन हांव घेता हें सर्गीचें दर्शन हांव घेता तूं म्हज्या काळजा दारार उबो आसाय तुजी कृपा म्हजे थंय वाळाशी करूंक आशेताय तुज्या कृपेन म्हाका भरूंक आशेताय तुज्या कृपे थंय दैवीक सेगुणांनी म्हाका तूं नेटयताय सेगुणाच्या फुलांनी सेगुणाच्या फळांनी म्हाका तूं नेटोवंक आशेताय वैसम्या जेजू तुजो हळू ताळो हांव आयकता म्हज्या मौनपणांत म्हज्या मौन मागण्यांत म्हज्या काळजा दारार तुवें उबो आसचें हांव पळयतां तें दर्शन हांव घेता म्हज्या काळजाचें दार हांव उगडतां ये समया जेजू म्हजे थंय भितर सर समया जेजू हालेलुया होजान्ना हालेलुया थोडो वेळ मोगाचें न्हू दोळे धांपून हें दर्शन आमी घेवया जेजून आमच्या काळजा दारार बडोवचें तो हळू ताळो ठप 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 आमी आयकुया आमच्या काळजाचें दार उगडया तें दर्शन आमी पळोवया आनी थंयसर समया जेजून वैभवान परजळान दर्शनांत पळोवया अनुभव करया आनी संतोष पावया फिलिपिकारां बरयलें पत्र अध्याय 2 ओळ 13 फिलिपियन्स चॅप्टर 2 वर्स 13 निजाय की आपणाक बरें दिसता तें तुमी खुशी वरिशें आनी पंथाक पावयशें देवूच तुमचे थंय वावरता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हें उतर मोगाचें तुमी सांगा निजाय की आपणाक बरें दिसता तें तुमी खुशी वरिशें आनी पंथाक पावयशें देवूच तुमचे थंय वावरता वय समया जेजू तुंच म्हजे थंय वावरताय तुका अत्रेकची ती तानी तुंच म्हाका दिताय तुका अत्रेकान हांवें राखोन रावयशें तुंच म्हाका फावो करताय तुका हांव अत्रेकता आनी तूं म्हजे थंय येताय आनी हांव आनी तूं एक जाता ही तुजी कृपा जावन आसा ना फावो जाल्ल्या म्हाका अयोग्य जाल्ल्या म्हाका तुजे थंय एक कोटोवंक तुमी तुजे थंय कोमयाव जोड घेवंक संपूर्ण एक जावंक तुवें म्हाका फावो केलाय तुका जावं अर्ग आनी होकळाप सासनाच्या सासनाक हालेलुया होजान्ना हालेलुया कीर्तन 2:2 पयली वळ म्हणटा
जसे मेरू वाळत्या झरीक अत्रेकता तशें हांव तुका अत्रेकता देवा. साम 42:1. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, जसे मेरू तशें मेरू वाळत्या झरीक अत्रेकता अत्रेकता तशें हांव तुका अत्रेकता देवा. वय समियान जेजू मेरू तानेल्ल्या वेळार नितळ उदकाक अत्रेकता, जिव्या उदकाक ते अत्रेकता. जशें हांव तुका अत्रेकता देवा. तुजे शिवाय म्हाका विशेव ना, तुजे शिवाय म्हाका शांती ना, तुजे शिवाय म्हाका सवकासाय ना, म्हाका दादोसकाय ना. तूंच म्हजो सोमी, तूंच म्हजो धनी, तूंच म्हजो रसनार, तूं म्हजो बरो गवळी. समियान जेजू तुका हांव अत्रेकता. ही म्हजी तान तूं भागय. त्या कुर्सार उमकळतना तूं म्हजे खातीर तान येलोय. तुवें म्हळें हांव तान येता, हांव तान येला. वय समियान जेजू तूं म्हजे खातीर तान येलोय, म्हजे खातीर तूं तान येलोय. वय समियान जेजू हांव तुजी तान भागयता. हांव तुजे लागीं धांवन येता. म्हजें काळजा दार हांव उगडटा. तुजी तान हांव भागयता. हांव म्हाकाच तुका समर्पण दिता. समियान जेजू म्हज्या काळजाचे तान तूं भागय जेजू. आतां आमी व्हडा अत्रेकान तें गीत आमी गावया. काळीज म्हजें तान येलां तुका, मन म्हजें आशेलां तुका. येतूं धनिया, येतूंच समिया. D4 ऑन पेज नंबर 92. आमच्या कंत्राच्या बुकान पेज नंबर 92. समी जेजू आमकां तान येता आनी आमी ताका तान येवच्यो. हो अनुभव आमी करया. आमी ताचे थंय एक जावया आनी तो आमचे थंय एक जातलो. काळीज म्हजें तान येलां तुका, मन म्हजें आशेलां तुका. काळीज म्हजें तान येलां तुका, मन म्हजें आशेलां तुका. ये तूं धनिया, ये तूं सोम्या, ये तूं धनिया, ये तूं सौम्या. पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखा. पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखा. काळीज म्हजें तान येलां तुका, मन म्हजें आशेलां तुका. काळीज म्हजें तान येलां तुका, मन म्हजें आशेलां तुका. काळजाच्या गुंडाळेत हांव तानेया, लालेया, अद्रेगा, भुकेया आनी त्या सर्गीचो संतोष अनुभव करा. अरण्यान तुवें मना खावयलें, कळपातां तुवें उदक वाळयलें. अरण्यात तुवें मन्ना खावयलें, कडपातां तुवें उदक वाळयलें. तान भूक तांबयल्या सर्गीच्या आत्म्या, तान भूक तांबयल्या सर्गीच्या आत्म्या. दिबोळ म्हज्या भुकेल्ल्या काळजा, दिबोळ म्हज्या भुकेल्ल्या काळजा. काळीज म्हजें तान येलां तुका, मन म्हजें आशेलां तुका. काळीज म्हजें तान येलां तुका, मन म्हजें आशेलां तुका. सर तुजी खंत, बेजाराय, पिडा शेडा सगळी समिया समर्पण दी. समियाचो अनुभव कर. तो येता, तुका आरावन धरता, तूं ताका आरावन धर. सांग तुजी सगळी खंत, बेजाराय, दूख, रड समियाच्या पांयान तळा. ताका आरावन धर, रड. ताच्या गोपांत, ताच्या हृदयात, तुज्या माथ्यान तेंकून तूं रड. ते सर्गीचें दर्शन तूं घे. खंतीन भरलेल्याक तुका तो बुजयता, पिडेंत आसलेल्या तो तुका गूण करता. तुजी खंत बेजाराय तो पयस करता. खंतीन
भरलेल्या तुवें भुजयले, पिडेंत आसलेल्या तुवें गुण केले. खंतीन भरलेल्यांक तुवें भुजयले, पिडेंत आसलेल्यांक तुवें गुण केले. पयस कर म्हजी खंत बेजारां, पयस कर म्हजी खंत बेजाराय. दी तूं म्हाका तुजी ती ससाय, दी तूं म्हाका तुजी ती ससाय. काळीज म्हजें तानेला तुका, मन म्हजें आशेला तुका. काळीज म्हजें तानेला तुका, मन म्हजें आशेला तुका. ये तू धन्या, ये तू सौम्या, ये तू धन्या, ये तू सौम्या. पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखा, पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखा. हालेलुया, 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 हालेलुया. अनुभव करा देवान तुमकां आराम धरचें, पटलून धरचें, माथा थावन पांयां पर्यंत आपडचें आनी गुण करचें. तुमच्या आंगार कसलीय पिडा आसा त्या गजाणांत थंयसर स्किन एलर्जी आसा, यू आर बीइंग हील्ड ऑफ द स्किन एलर्जी. सिसिलिया, यू आर बीइंग ब्लेस्ड एंड हील्ड एंड rejuvenated. Vincent, you are blessed. Hallelujah. Prajwal, Prajot, you are being blessed right now. Renal, Rincia, Jensia, Franklin, you are being blessed right now. Maria, hallelujah, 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 hallelujah. Marina, hallelujah, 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 hallelujah. Ayola, देव तुझ्यावर आशीर्वाद घालून आसा. सॅवी, हालेलुया, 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 हालेलुया. जॅनेट, इवलिन, एल्ला, डेल्विन, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. विनोद, हालेलुया. विनीता, हालेलुया, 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्यान कितलो बरो अनुभव आमकां जाता जेन्ना काळजांत तावन आमी उलो मारता. काळीज म्हजें तानेलां तुका, मन म्हजें आशेलां तुका. एक व्हरतो एक मिस्तीक भाग्यवंत आसा, ताचें नांव सेंट जॉन ऑफ द क्रॉस. कुर्साचो सांजुआव 15व्या शतमानांत तो जियेलो आनी तो एक वर्ती भक्तिवंत जिणी तो जियेलो. कार्मेलीत आध्यात्मीक जिणी तो जियेलो. तो एक मिस्तीक तशेंच एक कवी जावन आसलो. भोव अपुर्बेची कावानां तो बरयतालो, आध्यात्मीक कावानां तो बरयतालो. 18व्या शतमानांत 1726 ताका सांत भाग्यवंत म्हूण पासारलो. म्हणजे हें वर्स ताका भाग्यवंत म्हूण पासान 300 वर्सां जालीं. आनी गेल्या त्या शतमानांत 1926 ताका इगर्जमतेचो दोतोर म्हूण पासारलो. म्हणजे ताका दोतोर म्हूण पासान 100 वर्सां जालीं. कुर्साच्या जुआंवची आध्यात्मिकता मोगाच्यान आमकां एक व्हरत्या आध्यात्मीक वाडावळेक कारण जातात. ताणें जायते बूक बरयल्या, तांचे पैकी म्हाका 4 बूक हांवें केदां उगडास करचे. तुमकां वेळ मेळ्ळ्यार तुमी वाचचे हे बूक. वाचच्या की त्या बुकाचें टायटल, तें नांवच वाचता आसतना आमकां जायत्या तरान आध्यात्मीक जिणेंत वाडावळ चडूंक म्हाका आमकां एक फायद्याक पडटात. पयलो बूक जावन आसा द असेंट ऑफ माउंट कार्मेल. असेंट ऑफ माउंट कार्मेल म्हळ्यार कार्मेल गुड्याची चडणी. आनी एक बूक द डार्क नायट. डार्क नायट, आत्म्याची काळकी वा अंकाराची रात. तिसरें जावन आसा द स्पिरिच्युअल कॅन्टिकल.
द स्पिरिच्युअल कॅन्टिकल म्हळ्यार आत्म्याचें जिवाचें स्तुती गायन. चवथें जावन आसा द लिवींग फ्लेम ऑफ लव. मोगाचो जळतो उजो. ह्या बुकांद्वारे आमी आध्यात्मीक तरान कशें आमी वाडा जैगी म्हण आमकां शिकयता. कार्मेल गुड्याची चडणी म्हळ्यार कार्मेल गुडो सोडचो म्हळ्यार भोवती गुडो सोडचे मात्र न्ही, बगार आध्यात्मीक तरान आमी सोडासी. जेजूच्या बाप्तिस्माची परब आमी आचरसिली. म्हणजे जेजू जॉर्दान न्हंयत देंवलो आनी उदकान तो बुडलो, पूण थंयसर तो आध्यात्मीक तरान सोडलो. कित्याक बापाक खाल जालो. बापाचें मिसांव जारी करचे खातीर तो लोकां सांगाता मेळोन पातक करिनातल्यार पातकी लोकां सांगाता मेळोन तो आयलो. इम्मान्युएल जालो. आनी आपणाची रचना आपणान रचलेल्या जुवां भोवतीच्या पांयां लागीं तो दिंबयेर पडटा. जुवांव ताच्या पांयांक दिंबयेर पडचें आसलें, तो जुवांव मुखार दिंबयेर पडटा आनी जुवांव लागचें पवित्र स्नान तो घेता. आनी जेन्ना तो देवाचें मिसांव जारी करूंक आपणाक समर्पण दिता, जेजूचें पवित्र स्नान जावन आसा, जेजून आपणाकच समर्पण दिवचें देवान दिल्ल्या त्या दैवीक मिसांवाक. आनी तेन्ना सर्ग उक्तो जाता. सर्ग उक्तो जाता म्हणजे सर्ग आनी संवसारा मदलो तो व्यत्यास तो संपूर्ण तरान नपयस जाता. कसलोच ताफावत उरना. सर्ग उक्तो जाता. देवा पासो ताळो आयकता. पवित्र आत्मा देवान येता. म्हणजे सर्गीचो अनुभव थंयसर जाता. आमी तशेंच आमी आध्यात्मीक तरान वाडटा आसतना वाडाचे जाल्यार आमी खालते जायचे. जेजू खालतो जालो. आमी पातकी म्हण वळखा जाय. आमकां पवित्र स्नानाची गरज आसा म्हण आमी वळखा जाय. पवित्र स्नान म्हणजे आमी आमच्या पातका मरा जाय आनी पवित्रपणाक आमी उठा जाय या सडा जाय. तेन्ना आमच्या जिवितांत एक विशेष एक अडकळ म्हण येत ह्या विशेष परिस्थिती आसा जाता. ती परिस्थिती जावन आसा द डार्क नायट ऑफ द सोल. आत्म्याचे काळकी अंधकारी रात. आमच्या जिवितांत आमी कितले बरे जावंक आशेता, भाग्यवान जावंक आशेता, तितले आमच्या जिवितांत अडकळ येतात. आनी थोडे फावटी पिडा शिडा कश्ट अनवरां समस्यो ताळण्यो वंदवण्यो आमी सुकोन पडच्यो. आनी आमी पातक केल्या उपरांत आमकां आमच्या भितर येवची ती कांतोणी, पातकाचो शिराप आसा कोण ना, पुर्वसाच्या पातका शिराप आसा कोण ना, जाद मंत्र आसा कोण ना, माट मंत्र आसा कोण ना, बंब्या बुजा मुर्ती बुजाची सकत आसा कोण ना, भुताची देवसराची सकत आसा कोण ना, अशें आत्म्यांत येवचे ते उसांबळाय. ताका एका तरान म्हणटात डार्क नायट ऑफ द सोल. एका काळक्या भुयारांतल्यान डार्क नाल्यांतल्यान उत्तर आयल्या बरी जाता. त्या देवाचो अनुभवच जायना. देव ना कोण ना म्हण आमकां बगता. मादर तेरेसाक तसलो अनुभव जाला. अविलाच्या सांत तेरेसाक जाला. लिजियाच्या सांत तेरेसाकी जाला. जायत्या सांत भक्तांक जाला असलो अनुभव. कोण घेवन जावंक आशेता तांकां तसल्या काळकी रातींतल्यान पाशार जायची. आनी त्या वेळार आमी कितें करीची? आनी एक बूक जुवांव कुर्साचो बरयता. दॅट इज द स्पिरिच्युअल कॅन्टिकल. कॅन्टिकल म्हळ्यार स्तुती गायन. आध्यात्मीक स्तुती गायन. आमच्या आत्म्यांत आमी स्तुती गायन करीचे काळक्या रातीन. जर तर एक सुकणें भियेलें तर सुकणें गायन करता. भुरगें राती भियेलें जाल्यार तें रडटा. त्या रितीन आमी देवाचो अनुभव करून रडा जाय. देवाचो अनुभव जायना तरी आमी रडा जाय. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी तेंच वाचतलें हांव. हान्ना देवाळाक गेलें. सिलोयान असल्या देवाळाक सोडून गेलें. तेज्या घोवा सांगता, एल्काना सांगता, आनी तेच्या घोवाक आनी एक पती नासली, पेनिना सांगता, आनी भुरग्यांक सांगता. ती सगळीं वयर चडलीं जाल्यार ती खाणां जेवणांत मागना आसलीं, पूण हान्ना तरी देवाच्या हाजारपणांत रिगलें आनी थंयसर देवा लागीं मागोंक लागलें. देवा तूं म्हजी बिरमत पावताय जाल्यार, म्हजें दळदीरपण पळयताय जाल्यार, म्हाका तूं विसरानाय जाल्यार, म्हाका एक तूं भुरगो दिती जाल्यार म्हणून तें रडोंक लागलें. दुखां गळोंक लागलें. कशें मोगाचें तें दुखां गळोंक लागलें? कित्याक तें केवल भौतीक गुडो सोडोना, आध्यात्मीक गुडो सोडलें. आनी थंयसर दर्शनान तिणें देवाक पळयलें आनी देव ताका नीज जालो आनी देवा लागीं उलोवंक लागलें, देवा लागीं रडोंक लागलें. आनी मोगाचें ताच्या काळजांत देवाच्या मोगाचो उजो जळोंक लागलो. आनी होच बूक बरयता कुर्साचो जुवांव द फ्लेम ऑफ लव. द लिवींग फ्लेम ऑफ लव. मोगाचो जळतो उजो. वय मोगाचें न्हू. आमी कार्मेल गुड्याक सोडचें. पवित्रपणाच्या उड्याक सोडटा आसतना अकरेक देवाच्या मोगाचो उजो आमचे थंय जळोंक लागता. आमी देवा थंय एक जाता, देव आमचे थंय एक जाता. कुर्साचो जुवांव थंयच म्हणटा आमच्या क्रिस्तांव जिवणेचो शेवट तसो जावन आसा. सोम्या थंय आमी एक करचें. आनी सोम्या थंय एक करचें हें मोगाचें न्हू. आमचेच प्रयत्न न्हय,
कुर्साचो जुवा म्हणटा स्वामी जेजू पयल्याच आमी ताका अत्रेगान राखून रावशे आनी आमी ताच्या अत्रेगान मोगान ताका लागीं सरशें देवच आमचें तें वावुरता. ती देवाची कृपा उचित आनी आमच्या मोगान ती आमकां दिता आनी तेन्ना आमकां मेळटा स्वाभावीक कृपा आमी पळयलें थंयसर आना तें स्वाभावीक कृपा देवाचें हाजरपण अनुभव करचें, देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवचें, स्तुती गायन करचें, दुखां गळोवचें, रडचें आनी देवाचो नीज अनुभव जावचो. आनी तेन्ना अस्वाभावीक कृपाय आमचें थंय वाळटा. व्हडा सांता भक्तां ती पाद्रे पियो ती सांत आंतोनी ती आमी पळयलें. ह्या लिजियाच्या सांतेऱ्याच्या ती जेजू बाळो कसो तांच्या गोपांत खेळसो, जेजू बाळका तांणी आरावन धरचें, सर्गींची दर्शनां जावचीं, थोडे फावटी तांकां वाऱ्यार उबरल्या बरी तांकां जावचें आनी सर्गींचे संदेश तांकां आयकोवचे, देवान तांचे लागीं उलोवचें, मरियमायन तांचे लागीं उलोवचें, सांता भक्तांनी तांचे लागीं उलोवचें, तांणी सांता भक्तां लागीं उलोवचें. आनी थोडे सांत 2 जाग्यार एकच फावटी सयत आसतले आनी सांगात आस कॅरिस्मॅटीक देणी आमचें तें येवचीं, प्रवाद करचें देणें, पिडा गुण करचें देणें, अद्भुतां करचें देणें, आत्मे पारखुंचें देणें. वाव, मोगाचें नांव अस्वाभावीक वा दैवीक देणी आमकां मेळटात. पण मोगाचें नांव आमच्या काळजांत आसा जैत अत्रेग, काळीज म्हजें तान हेलां तुका, मन म्हजें तान हेलां तुका. बापूय सक्रामेंताचेर दिश्ट केली मोगाचें नांव, दुसरें कांयच चिंतचें नाका. मदें मदें दोळे धांपून मोगाचें नांव आमी मागया. काळीज म्हजें तान हेलां तुका, मन म्हजें आशेलां तुका, काळजांत तावन आमी गायन करया. काळीज मुझे तानेला तुका, मन मुझे आशेला तुका. काळीज मुझे तानेला तुका, मन मुझे आशेला तुका. ये तू धन्या, ये तू सौम्या, ये तू धन्या, ये तू सौम्या. पावय म्हाका सर्गीच्या सुखा, पावोय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखा. काळीज मुझे तानेला तुका, मन मुझे आशेला तुका. काळीज मुझे तानेला तुका, मन मुझे आशेला तुका. मोगाचें न्हू काळजांत तावन देवाक आशेवन देवाचो अनुभव जोडलेलो विशेश व्यक्ती जावन आसा सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन. सदांच तो पवित्र पुस्तक वाचतालो, मात न्ही सबार पावटी वाचतालो आनी विशेश जावन जो हांव सवांजेल पयलो अध्याय पयल्या वळीर तावन 18वी वळ पर्यंत वेळा काळा पर्यंत शब्द आसलो, शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो. ताका स्विकार केल्ल्या हर एकल्यांक ताणें देवाचें भुरगीं जावचें हक्क दिलें आनी ताच्या परिपूर्णते तावन आमकां कृपे वयर कृपा मेळ्ळ्या. हें देवाचें उतर परतून परतून सांगलें आर्नॉल्ड जॉन्सनान आनी आर्नॉल्ड जॉन्सनाक सर्ग उक्तो जाल्लो अनुभव जालो, सर्गीचो अनुभव जालो. सदांच ताच्या भोंवतणी सर्ग, आंजबडवे, मरीमाय, सांता भक्तां सगळ्यांक अनुभव करतालो. देखून ताणें घडली ती सभा SVD Societas Verbi Divini, हे लाते भाशेन इन लॅटीन Societas Verbi Divini, सोसायटी ऑफ द डिवायन वर्ड, दैवीक शब्दाचो मेळ. 150 वर्सां जालीं. Sesquicentennial Jubilee celebrations will be held on 15th of January 2026. परवा ब्रेस्तारा दिसा जानेवारीच्या 15 तारीखेर SVD हाऊस, सेंट पीटर्स अपोस्टोलिक स्कूल, आमची SVDची मायनर सेमिनरी किराम फिरगजींत आसा. दामास कट्टेलाक्सर एळींजे म्हळ्यार त्या देवणेर उजव्या कुशीक आसा. थंयसर सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाचे प्रायवंताचें घरय आसा. थंयसर सकाळीं 9:15 वरांचेर दाबाजीक संभ्रमीक मिसाचें बलिदान आसतलें. आमचे बिस साहेब अदीक मनादीक बाब पीटर पॉल साल्टाना मिसाच्या बलिदानाचें मुखेलपण घेतले. लगभग 100 यासाक आसतले. 100 वयर धार्मीक भाव भयणी शिश्टां आसतलीं. तशेंच जायतो लोक, हजारा वयर लोक आसतलो. म्हाका आमी सांगाता मेळोन देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवया. ही SVD सभा देवान फाव केल्ल्या पासून हो एक मिस्तीक सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन देवान फाव केल्ल्या पासून ताजे दाबाजीक परब आचरतना देवाची विस्नार आशिर्वादां SVD सभेचेर, SVDच्या सर यासाकांचेर, सेमिनरिस्टांचेर आनी ताच्या सर वावराचेर आनी विशेश जावन चड आनी चड देव आपणे SVD सभेक मेळच्या खातीर आमी मागया. आनी त्या दिसाचे कार्यक्रम, त्या दिसाचे संभ्रम बऱ्या तरान जावच्या खातीर मागया. तशेंच सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाची दाबाजीक परब
डिवायन कॉल सेंटर मुल्कींत हांगासर रेतेर मंदिरांत शनिवाराच्या दिसा एका दिसाच्या रेतेर वेळार जातली सकाळी 9 वरां दनपारां 3 वरां पर्यंत. त्याय फेस्ताच्या संदर्भी देवाची विस्नार आशिर्वाद आमी मागया. तशेंच ह्या हप्त्यांत हांगासर कन्नड रेतेर जातली ब्रेस्तारांत 15 तारीखेर संजेर 15th of January January 15ನೇ ತಾರೀಕು ಗುರುವಾರದ ದಿನ ಸಂಜೆ 6 ಗಂಟೆಯಿಂದ ಆದಿತ್ಯವಾರದ ದಿನ ಮಧ್ಯಾಹ್ನದವರೆಗೆ ಕನ್ನಡ ವಿಶೇಷ ಧ್ಯಾನಕೂಟವನ್ನು ನಡೆಸಲಿರುವರು ನಮ್ಮ ಬ್ರದರ್ ಅಮೃತ್ ರಾಜ್ರವರು. ಆ ಧ್ಯಾನಕೂಟದ ಮೇಲೆ ದೇವರ ವಿಶೇಷವಾದ ಆಶೀರ್ವಾದಕ್ಕಾಗಿ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರ ಸುರಿಮಳೆಗಾಗಿ ಸ್ವಸ್ಥತೆಗಳಿಗಾಗಿ ಅದ್ಭುತಗಳಿಗಾಗಿ ನಾವು ವಿಶೇಷವಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ. ताजे उपरांत हांगासर 22 तारखे ब्रेस्तारा संजेर तावन रेतेर हांगासर आसतली आयतारा दनपारा पर्यंत. आनी ताजे उपरांत 3 दीस संजे रेतेर कोणा 6 दीस रेतेर करूंक जायना. 20 आनी 9 तारखे सकाळी 9 वरां रेतेरीचो प्रारंभ जाता. प्रायवंतां खातीर म्हणून दवरल्या. हेरांनी थंयसर येवयेत. 29, 30, 31 ह्या 3 दिसांची रेतेर बऱ्या तरान जावच्या खातीर आमी मागया. तशेंच म्हाका जेन्ना आज जो कोण जन्म दिवस आचरसून आसात तांच्या सांगाताय आमी संतोष पावता आनी तांकां व्हेरी हॅपी बर्थडे आमी म्हणटा. बर्थडे ऑफ डेलिशा एंजल कुळूर आनी तशेंच रोमुला पिरेरा मुल्की कासाराचो वार्षिक दिवस आचरतात. मॉरिस आनी रेनिटा एब्रियो 25th सिल्वर वेडिंग एनिवर्सरी कल्याण. तशेंच हेझल आनी संदीप सल्डाना दुबय तुमकां आमी अभिनंदन पाठयता. तशेंच आमी देवाक अर्घ आनी होकलाप दिता. जायतीं अजापां विज्मितां आनी महत्कार्यां देवान फाव केल्यांत दैवीक रेतेर मंदिराद्वारे. आशिर्वादां मेळ्ळेल्या खातीर म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक हांव देवाक अर्घ आनी होकलाप दिता म्हणटा. अश्विन लोबो आनी कुटुंब. आयरीन मार्टिस थँक्स गिवींग फॉर ऑल द ब्लेसिंग्स. मेरी कॉर्डेरो बाजल हेन्सी डायस अबुधाबी. सांत आंतोनीच्या मानाक मेरी डिसोजा. तशेंच मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत घरांत शांती समाधान मेळ्ळेल्या पासत घोव अक्रिस्तांव जाल्यार तो क्रिस्तांव जावंक ताणें ओप्पल्ल्या पासत आनी आतां मिसाक येता मागणें आनी सगळें करता देखून दूख काजर जावंक आयकनातलें आतां काजर जावंक आयकल्ल्या पासत. पूत वायट सवयांत आसलो आनी वायट सवय सोडल्या पासत पुताचें धुवेचें काजर जावच्या जायते अडकळे आसले सगळे अडकळे पयस कर. देवान वेळार काजर जायशें केल्ल्या पासत बरी सैरीक मेळ्ळेल्या पासत बऱ्या भुरग्यांचे देणे मेळ्ळेल्या पासत बरें काम मेळ्ळेल्या पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत परमनंट रेसिडेन्सी परमनंट विजा अजापांनी मेळ्ळ्या बरी मेळ्ळेल्या पासत घराचे धाकले भायर पडले मेळ्ळ्या पासत भांगार भायर पडले मेळ्ळ्या पासत आनी मागले सगळें देवान फावल केल्ल्या पासत. देवाक अर्घ आनी होकलाप दिता तर आमी म्हणया अर्घ आनी होकलाप तुका समियान जेजू. अर्घ आनी होकलाप तुका समियान जेजू. मोगाच्या न्हू विविध त्या सांग पासत मागो उलो दिला. सक्सेसफुल मॅरेज ऑफ रॅन अँड रुशाली माटुंगा मुंबय हांचे काजर फेब्रुवारीच्या 14 तारखेर आसा. बऱ्या तरान जावंक आमी मागया. गूड प्रपोजल ऑफ निखिल पिंटो दुबय. एनलायटनिंग कॅरलिन अल्मेडा आनी कीपिंग हर इन गुड हेल्थ फिजिकली अँड स्पिरिच्युअली रोहन अल्मेडा. फॉर द स्पीडी रिकवरी ऑफ बर्नर्ड ब्रगांझा मे द लॉर्ड स्ट्रेंथन his lungs and may he be discharged in good health soon. Cecilia Martis Orlem Malat to be healed completely and saved from danger to her life. And तशेंच to pass in the CA exam Meryl D'Souza. परीक्षेनी पास जावच्या पासत परीक्षेंत सक्सेस मेळच्या पासत शांती समाधान मेळच्या पासत भिरांत कावजेनी पयसरच्या पासत पियोणे आमाल पियोणे आनी ड्रग एडिक्शन आनी सर वायट सवय सोडवेच्या पासत घरांत शांती समाधान आनी एकवट येवच्या पासत घराचो जागो बऱ्या तरान वांटो जावच्या पासत घर जागो विकून वेच्या पासत नवें घर जागो मेळच्या पासत रीण फारीक जावच्या पासत एजंटाक पयशे दिल्या पलगांव आसत वेळार त्या एजंटान काम करून दिवच्या पासत परमनंट रेसिडेन्सी मेळच्या पासत वय काम वेचें आसा काम वचनाशें आनी तशेंच कंपनी बंद जावची आसा ती बंद जायनाशें. ह्या सर त्या पासत भक्तीपणान आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आतां आमी मरण पावल्या समेस्त आमच्या मालगाड्यां पासत भक्तीपणान आमी मागया. देवादीन अँटवानेट जोसेफ केटेंजान. तशेंच बर्जॉली जोसेफ केटेंजान. सर आत्म्याचो उडास करता अश्विन लोबो आनी कुटुंब. पुलकत्लींत आत्म्याचो उडास करता शांती नोरोना आनी कुटुंब मँगलोर. पुलकत्लींत आत्म्याचो उडास करता जोसेफ डिसोजा आनी कुटुंब तिरपूर. देवादीन ब्रदर बेनेडिक्ट रोसारियो एस जे
देवादीन ग्रेशियन डिसिल्वा बँगलोर, लिओ विन्सेंट मोंतेरो पेर्मानूर, जेराल्ड लोबो, इसिदोर मार्क डिसोजा मुदरंगडी, फ्रांसिस ऑस्वाल्ड डिसोजा उज्जोडी, ससनास विषय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाशाचेर फंगोदी समाधानेन ते विषय घेवन दी. आमेन. हरलेल्या समेस बावळतांच्या आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विषय घेवन दी. आमेन. दिमयेर पडया बोपय सक्रमेंताक नमान करया. काळीज म्हजें तांनेलां तुका, मन म्हजें आशिल्लां तुका. काळीज म्हजें तांनेलां तुका, मन म्हजें आशेलां तुका. काळीज म्हजें तांनेलां तुका, मन म्हजें आशेलां तुका. ये तूं धन्या, ये तूं धन्या, ये तूं सौम्या, ये तूं धन्या, ये तूं सौम्या. पावोय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखा, पावोय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखा. गीत नंबर A55, A55. मंदिरांत तुझ्या जमल्या बापा आमच्या सर्गीच्या, तुवें केल्ल्या स्वरूपकारा अर्गा पाठोवंक आयल्या. उतर तुझे आयको जिणी आमची बोलू, जीवान तुझ्या वाटो घेऊन ससान जिवी जोडू. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्त ते अधिक मोगाचे न्हू. आयच्या पयल्या वचपांत हान्ना शिलोय देवाळा गेल्ल्या वेळार थंयसर विशेष दैवीक अनुभवांत देवा लागीं वैयक्तीक तरान ती उलोवंक लागता, रडता, विळाप करता आनी देवा लागीं आडदोस मागता. आमी मागणें करता आसतना मोगाचें न्हू, देव आमकां न्हीज जायचे त्या सर्गींच्या दर्शनान देवा लागीं आमी वैयक्तीक तरान उलयचे आनी आमचे कश्ट दूख आसल्या ताच्या मुखार वमतीचे असलो दैवीक अनुभव आमकां जावं दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. तशेंच आयच्या वांजेलांत जेजू थंयसर पयले फावटी सुवार्ता प्रकट करता आसतना लोक सगळो विजमी जाता, मात न्ही थंयसर आसले देवसार सगळे उसांबळ जातात आनी धांवन वेतात. आमच्या जिवितांत देवाचें उतर येता आसतना आमचे थंय कसलेय देवसाराची खोटेपणाची सकत आसा, वायट संवय आसात, ते सगळे आमकां सोडून वचचे आनी देवाचें उतर आमच्या काळजांत भरपूर तरान भरोवन ओमताशें आसा जायचे आनी आमी देवाक मानवाली जिणी जियेचे. तरी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार भोवभक्तीपणी आमी मागया. बोमगडा सर्गींचे बापा, आमी तुज्या हाजीरपणांत जियेनासतना संवसारी लौकीक संगतींनी मेतेर जावन संवसाराक आकर्शीत जावन तुजें हाजीरपण आमी होगडायिल्ल्या पासत आमी पाश्चात्ताप पावता. सोमिया काकूत कर, समिया काकूत कर. सोमिया जेजू तूं देव जावन आसल्यार आमच्या खातीर मनीस जालोय, आमच्या गतीन जियेलो आनी तुज्या आमोलेक रगत व्हारोवन तुवें आमकां सोडयलां. त्याच तुज्या आमोलेक पवित्र रक्तान आमकां धुवन नितळ कर, आमकां सोडवण लाभय. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. समिया जेजू तुका उलो मारतल्यांक सदांच कुमक करून तूं तयार आसाय. पातकांत पडिल्ल्या वेळार तुजी कुमक मात हाका नासतना त्या पातकांत जियेल्ल्या पासत आमी बक्षणे मागता. समिया काकूत कर. समिया काकूत कर. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. प्रार्थुया. भोवमोगाळ बापा, आमी तुका उलो मारता, आमची मागणी दयेन आयकोन घे. आमकां सदांच तुज्या हाजीरपणाचें दर्शन फावो कर. तुज्या एकवटांत आमचे सर खंत हुस्को अनवरां पिडाशिडात
तुका सांगूंक आनी तुजें तान मजत मागून सदांच महिमेचें जिवीत जियोंक फावो कर. तुज्या पुता आमच्या समिया जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांतले वाचप. शिलोंत तांणी जेवण पिवून जाल्ल्या उपरांत अन्ना उठली आनी सर्वेश्वरा मुखार गेली. तेन्ना याजक एली सर्वेश्वराच्या मंदिराच्या दरवाजा कडेन आपल्या आसनार बसून आसलो. ती सगळीच कंतीभरीत जावन सर्वेश्वराक प्रार्थना करूंक लागली आनी दुखां घालून रडली. तिणें अशी एक आंगवण केली. दळबारांच्या सर्वेश्वरा, तूं तुजे साकरणीक दळडीरपण पळयताय जाल्यार तूं म्हजो उगडास करताय आनी तुजे साकरणीची विसार घालिनाय जाल्यार आनी तुजे साकरणीक एक पूत जल्मसो करशी जाल्यार हांव ताका ताची जिणी बरो सर्वेश्वराक भेटयतली. ताच्या माथ्याक केदींच वाकर लावंक दिवची ना. ती सर्वेश्वरा मुखार जायतो वेळ प्रार्थना करीत आसतना एली तिच्या तोंडाक पळयतलो. अन्ना मौनपणी प्रार्थना करतली. तिचे वोंट आलतले पूण ती स्वताळो आयकनातलो. देखून ताका ती पियेली अशी दिसली आनी ताणें तिका म्हळें, कितलो वेळ तूं पियेल्या स्थितींत रावतली? तुजो दाकांसरो पयस कर. अन्नान जाप दिली, ना सायबा, हांव एक निर्भागी स्त्री. हांव जावं दाकांसरो जावं हेर सोरो पिवंक ना. हांवें म्हजें काळीज सर्वेश्वरा मुखार वमतिल्लें इतलेंच. तुजी साकर्ण एक हलकी स्त्री म्हूण लेखी नाका. हो सगळो वेळ हांव दुखीन आनी कंतीन भरलेल्या काळजांत हांव उलयतली. एलीन म्हळें, समाधानेन वोस आनी तुवें इस्रायलाच्या देवा कडेन मागलाय तें तुका दिवं. ताणें जाप दिली, तुज्या दोळ्या मुखार तुजे साकरणीक दया लाबूं. उपरांत ती थंयच गेली. ती जेवली आनी पियेली आनी तिचे मुखामळ फुडें केदींच कंतीन भरलेलें दिसोवंक ना. दुसऱ्या दिसा सकाळीं फुडें ती उठली आनी ताणें सर्वेश्वराचो आराधन केलें. उपरांत ती रामांत आपल्या घरा परतली. एलकानान आपल्या पतीन अण्णा कडेन एकवट केलो आनी सर्वेश्वरान तिचो उडास केलो. ती गर्भेस्त जाली आनी दीस भरले उपरांत तिणें एका पुताक जल्म दिलो आनी ताका सामुएल म्हूण नांव दवरलें. कित्याक तिणें म्हळें, हांवें ताका सर्वेश्वरा कडेन मागून घेतलो. देवाचें उतार. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेश्वरा, म्हज्या तारकातय संतोस्ता काळीज म्हजें. सर्वेस्परा म्हज्या तारकातय संतोस्ता काळीज म्हजें. सर्वेश्वरा थंय संतोस्ता काळीज म्हजें. म्हज्या देवा, सगळें मेळटा म्हाका बोल गटाय. म्हज्या दुस्मनांची हांव परवा करिना, कारण तुवें म्हाका सोडवून दिली म्हणून संतोस्ता. श्लोक. सर्वेश्वरा, म्हज्या तारकातय काळीज म्हजें. संतोष काळीज म्हजें. बोलवंताची दोणू मोडून पडलें पूण अस्कताचें बोळ वाडलें. पोटभर जेवतलीं, दिसपडतो ग्रास जोडूंक वेतात. बुकेन मरतलीं, आणकी कश्ट वावंट काडिनात. वाजनी जावन आसलीं 7 पटी आवय जातात. पूण जायत्या भुरग्यांच्या आवयक आतां बुजवण ना. श्लोक. सर्वेस्परा म्हज्या तारकातय संतोस्ता काळीज म्हजें. सर्वेस्पर मोरान धरता आनी जिवीत दिता. फोंडाक देवयता आनी थंय तावन वयर काडता. सर्वेस्पर दुर्बळकाय धरता आनी ग्रेसकाय दिता. तसो धनीक शेपटिता आनी उखल उबारता. श्लोक. सर्वेस्परा म्हज्या तारकातय संतोस्ता काळीज म्हजें. धुळींतली दुबळ्या धाकट्यांक तो उखलता. गरिबांक कोयरांतली वयर काडटा.
कुवारामध्ये तांकां बसयता, मानाचें शिवासन जणेकल्याक नमियेर दिता. श्लोक. सर्वेस्परा म्हज्या तारकातय संतोसता काळीज म्हजें. उद्गार. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. देवाचे उतार मानून घेया, मनशाचे उतारशे न्ही, बगार देवाचे उतार ते. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसून सामार्का प्रमाणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू आनी ताचे शिस खफरनावांत येवन पावले. साबत जातच जेजू सिनेगोगाक वचून शिकोवंक लागलो. ताचे शिकवणेक लोक विजमीत जातालो, कित्याक अधिकार असलेल्या मनशा बरीं तो तांकां शिकयतलो, शास्त्र्यां बरीं तो शिकयनातलो. तांच्या सिनेगोगांत देंवसार लागुल्लो एक मनीस आसलो. जेजूक पळयतच ताणें बोब मारली, नाजरेच्या जेजू, तूं आमच्या खोबरेक कित्याक आयलाय? आमकां नाश करूंक आयलाय कितें? तूं कोण म्हण हांव जाणा, तूं देवाचो पवित्र जण. पूण जेजून ताका बेश्टावन म्हळें, तोंड थांब आनी ह्या मनशा थावन भायर सर. तवळ तो देंवसार ताका पेसोडून व्हडल्या ताळ्यान किळंच मारीत त्या मनशा थावन भायर सरलो. समेस्त विजमीत जाले की ते एकामेका लागीं विचारी लागले. ही एक नवीच शिकवण, अधिकारान भरलेली. देंवसराक पर्यंत तो फरमायता आनी ते ताचें फर्माण मानतात. तितल्यार गलिलियाच्या अख्ख्या प्रांत्यांत ताची कीर्त गाजली. समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाकनी तुका क्रिस्ता. गीत नंबर C32, C22, C22. कानिको ये बापा भेटैता वास्तुका स्वीकार करिये बापा. उंड्या वायना सगी भेटैता ही देणी मानून तुंगे ये बापा. स्वीकार स्वीकार कर बाबा, कानिक मोगान दिता तुका. आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या दिंब, जीवन आमचे नंदन कर. भावा भयणीनो, आमी बेटोवचें मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या समासोय सर पदवेदार देव बापाक मानतच असलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान महिमेक आमच्या नक्या पिसपच्या दावा सुरस्पोर म्हणून घे. बापा, तुज्या भुरग्यांची बेठवणी तुका मानूं दी. तिचे वरवीं आमी पवित्र जावंक फावो आनी जे आमी भक्तीन मागता ते आमकां मेळो. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचेय सवय आसो. तुमचे समय आसून आमची काळजां आमी उबारुया. आमी ती सुरस्प्राते भारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक आमी धीन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन तुवें ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या समया वरवीं दयेन तुवें ताका सोडयलोय. ताजे उद्देशीं देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुका थोर महिमा वाकणटात. तांचे सांगात आमचेय ताळे मेळोन आमी तुजी स्तुती गायता. दळबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा, तूं खरोच पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं समया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड,
तुमचे पसत समर्पोंची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा, तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवे आनी सासणी खाराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचें पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट फरगठुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन झाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेसूच्या मरणासा आनी पुनर्जिवांतपणासा आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंड आनी सडवणची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सोरेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पोय सभेचो उडास कर आनी लियो आमच्या बागेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत मरण पावल्ल्या मालकडांस आमी उडास करया आनी तांकां आनी तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये सांगाती, भगवंत धनभूतांनी सर काडीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या सांता भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंधनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. देवाचें राज्य आमच्या मदें येजे, आमी एकामेका बगसून माया मोगान जियेजे देखून आमी बापाक उलो मारया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. दया करून आमच्या जिवितांत सवस्थकाय दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें भरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलें वाठय. कित्या रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मभूतांक शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळी. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दीस घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवय आसो. तुमचे सगळे असो. माया मग असं करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. आमचो स्वामी जेजू ख्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या दैवीक जेवणाक आपण मेळ्ळेले आमी सर्व सुभागी. तुम्ही आता म्हाका फावना युत्रांस म्हाका भलायकी. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविता म्हाका सांबाळू. आमेन. गीत नंबर C20 C20.
काळजात आशा स्वादी जेजू तुका हम वंदिता भक्तीपणी तुका जेजू हरसून अर्गांदिता. मोगाळा जेजू मोगळा जेजू तू म्हज्या काळजांत आयलाय, काळजांत आयलाय, तू सदांच तू थंयसर आसाय. सरसाय हान नान मागल्या बरी नान मागले बरी तुज्या लागीं तुझे लागीं खतखतीत मोगान कधीत मोगान रोडोन आनी दुखांगडोन दुकांकडून म्हजे कस सांगून सांगून मागो म्हाका शिकय. म्हाका शिकय. तुवें केल्ल्या बऱ्यापणा खातीर बरेपणा खातीर तुका अर्घ आनी हुकलाप दिवन हुकलाप दिवन तुजें स्तुती गायन करूंक की गायन करूंक की म्हाका कृपा दी. कृपा दी. म्हाका तूं नितळ कर, कर. म्हाका तूं पवित्र कर. पवित्र कर. म्हजें तें आस म्हजें आस. देंवसाराचो प्रभाव देंवसाराचो प्रभाव संपूर्ण तरान पयस कर. पयस कर. अर्गां जेजू, अर्गां जेजू, हुकलाप जेजू, हुकलाप जेजू, जय जय जेजू. जय जेजू. प्रार्थुया. सरपदवीदार देवा, ह्या तुज्या पवित्र जेवणांत तुवें आमकां पोसलाय. तुज्या नव्या घटायेन सदांच तुका मानता तशें जियोंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सगळे आसूं. आनी सरपदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. मोगाच्या न्हू ब्रेस्तराच्या दिसा जानेवारी म्हयन्याच्या 15 तारखेर SVD किरांत थंयसर दाबाजीक परब आसतली. आमचे SVD सभेचो जुबल्यो तुमकां समेस्तांक मोगाचें आपोवणें सकाळीं 9:15 वरांचेर दाबाजीक संभ्रमीक पवित्र मिसाचें बलिदान आसतलें. उपरांत ल्हानशें कार्यक्रम 12:30 वरांचेर समेस्तांत जेवण आसतलें. सगळीं आमी सांगाता किऱ्या फिरगजेंत SVD सेमिनारींत सांगाता मेळया ब्रेस्तारा जानेवारीच्या 15 तारखेर. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. मन गीत नंबर F8. क्रिस्ता संगी समकोया संसारा बरी खबर परगट्या सरलोका शांतीन प्रीतीन जियेव्या समाजान उतरान करणे साक्ष दिव्या क्रिस्त्राया. भाऊ बहिणी पोरी एकवटम जाऊन जियेव्या एकवटम जाऊन जियेव्या. आमच्या कुटुंबात आमचे भोवती क्रिस्ताचे राज परगट्या क्रिस्ताचे राज परगट्या. मोगान सेवेन स्वार्थ विणे जीवन आमचे जियेव्या जीवन आमचे अनवारांनी समस्यांनी सोम्याचेर मात बरवस्या सोम्याचेर मात बरवस्या. क्रिस्ता संगी सोमकया संसारान बरी खबर परगट्या सरलोकान प्रीतीन शांतीन जियेव्या समाजान उतरान करणे साक्ष दिव्या क्रिस्त्राया. मोगाळ पुता सोबे अंकवार मोरी आशीर्वादी आमकां भगवान पुस्तकाचे कृपे निरमकां आमचे देवा आमचे दिसप्रांते बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. ಅದಕ್ಕೆ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ಉತ್ತರ ಕೊಟ್ಟರು, ಬಂದು ನೋಡಿರಿ ಬಂದು ನೋಡಿರಿ. ಯೋವಾನ ಶುಭ ಸಂದೇಶ ಅಧ್ಯಾಯ 1 ವಚನ 39. ಜಾನ್ 1:39. ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರು ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬರಿಗೆ ಆಹ್ವಾನ ನೀಡುತ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಹೊಸ ವರ್ಷದಲ್ಲಿ 2026ನೇ ಇಸ್ವಿಯಲ್ಲಿ 15ನೇ ತಾರೀಕಿನಿಂದ 18ನೇ ತಾರೀಕಿನವರೆಗೆ ವಿಶೇಷವಾದ ಕನ್ನಡ ಧ್ಯಾನಕೂಟ ಡಿವೈನ್ ಕಾಲ್ ರಿಟ್ರೀಟ್ ಸೆಂಟರ್ ಮುಲ್ಕಿಯಲ್ಲಿ ನಡೆಯುವುದು. ಎಲ್ಲರೂ ಬನ್ನಿರಿ. ಗುರುವಾರದ ದಿನ ಸಂಜೆ 5 ಗಂಟೆಗೆ ಈ ಧ್ಯಾನಕೂಟದ ಆರಂಭವಾಗುವುದು. ಆದಿತ್ಯವಾರ ಮಧ್ಯಾಹ್ನ 3 ಗಂಟೆವರೆಗೆ ಈ ಧ್ಯಾನಕೂಟ ಇರುವುದು. ಬನ್ನಿರಿ, ಪ್ರಭುವಿನ ವಿಶೇಷವಾದ ಅನುಭವವನ್ನು ಪಡೆಯಿರಿ, ಪ್ರಭುವಿನ ದರ್ಶನವನ್ನು ಪಡೆಯಿರಿ, ವಿಶೇಷವಾದ ಸ್ವಸ್ಥತೆಯನ್ನು, ಬಿಡುಗಡೆಯನ್ನು, ಆಂತರಿಕ ಸೌಖ್ಯವನ್ನು, ಆಶೀರ್ವಾದಗಳ ಸುರಿಮಳೆಗಳನ್ನು ನೀವು ಅನುಭವಿಸಿರಿ. ಎಲ್ಲರನ್ನು ನಾನು ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಆದರದಿಂದ ಡಿವೈನ್ ಕಾಲ್ ಸೆಂಟರ್ ಮುಲ್ಕಿಗೆ ಸ್ವಾಗತಿಸುತ್ತೇನೆ.